एक बरे स्टोरी, एक बरे रायटींग, बरे कांतार आनी सुंदर डिरेक्शन करपाक टॅलेंट जाय. असलोच एक टॅलेंटेड डायरेक्टराक तुमकां आतां मेळयता, संदीप आंबे. इतले सुंदर रायटींग आनी डायरेक्शन करपाक खरेंच टॅलेंट जाय. हां, लोक फाटल्यान लोक ताळ्यो मारताले, एन्जॉय करताले, आनी हे सगळे क्रेडिट वयता बाब संदीपाक आनी तांचे टिमाक. आतां बाब आंबे, तुमचे कडेन दोन उतरां उलयतलो. बलात्कार झालो सर. सर, वेलकम टू लंडन. लंडन शहरान तुमचे स्वागत असा. असे लोक भरपूर एक्सपेक्ट करता की तुम्ही हिंगा येऊचे आणि भरपूर असले शो घेण्याचे. किती लोक हांवें पहिला थिंग आता खूप एन्जॉय करपाक लागला, लोक ताळी मारपाक लागला. तर हे खूप कमी पळोवपाक मेळटात दुसरे कडे. आता सांगपाचे म्हटल्यार आमचो गोंयकार लोक जायतो लंडनाक आयलेलो असा. सो काम करून करून तुका कितें तरी लास्टाक टायम पास जाय पडटा. म्हणटकच आमचो टायम पास म्हणजे गोंयकाराचो तियात्र. तियात्र गोंयां खूब जायी, पूण आतां कितें जालां, लोकूय मातशें गोंयां कमी जालां. म्हणटच लोक आतां आमकां लंडन आशेतात एक तियात्र पळोवंक. म्हणटच आतां विजाचे थोडे प्रॉब्लेम आसलो कारणान थोडे तियात्र येवंक नात, पूण आतां पळयल्यार जायतो शेड्यूल आसा, जायते तियात्र जावपाचे आसात. आनी हांव चड खुशाल, कित्याक काल आमी 23 तारखेर तियात्र केला वेम्बली, थंयसरूय शो हावसफूल जालो. आयज हे विलेज हॉलान सावथ हॉल 3 शो दवरलेले आसात. 24 तारखेर सकाळी शो बरो जालो, आतां हो पळय हावसफूल आसा. उरला तोय शो 7:30 तोय हावसफूल जालेलो आसा. हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑर्गनायजर्स की बरी वावुरली हो तियात्र हांगासर म्हजो हाडूंक. कुड्डो मनो बेरो जिना डायस, तसो जिल्डो वेडीस बाब, आमचो लिस्टन रॉड्रिगीस, तशें जायते ताचे फ्रेंड्स खूब वावुरले हो तियात्र हांगासर दाखोवंक. तांकां काळजांतल्यान म्हज्या ट्रुपाचें नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे इतिहासाक आयल्यात तशें फुडें इतिहास आसात, तांकांय तुमी येवचे. कित्याक ही कोंकणी भास आमची जिवी उत्तोली आनी आमचो मोग उत्तोलो जाल्यार तुमी तियात्राक जरूर येवंक जाय. इतलो म्हजो लोकांक एक सांगणें आनी मागणें, तियात्र केन्नाच सोडचें न्हय. तियात्र आमची एक आदल्यांनी करून दवरलेली परंपरा कशी म्हणल्यार जाता. तियात्राक जायती तुका मॅसेज आसता, एंटरटेनमेंट आसता, जायती तुका मनीस मेळटात वेगवेगळे गांवांत, तुका वेगवेगळे मनीस मेळटात. म्हणटच ह्या तियात्रीसपणांतल्यान आमी आमचो मोग दाखोवन आमी एकामेकांक गोंयकारांनी आदार करून असले तियात्र जायत्या फुडाराक जिवे दिवचे. देव बरें. देव बरें करूं. पळयत रावा कोंकणी टी व्ही, तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.